आमची देवी भगवतीक नाव देऊन आम्ही आशीर्वाद घेतलेला आणि आज नर्मल जिल्हा पंचायत मतदारसंघांसून सौ मनीषा कोरखंडकर हे आज फॉर्म भरता। त्याचबरोबर आमचे धारगळचे उमेदवार जे आहात नानू हरमलकर, त्याचबरोबर तोरशेचे उमेदवार राघोबा कांबळी, आमचे आमदार बा प्रवीण आर्लेकर, चेअरपर्सन आमची गडेकर, सगळ्यांची नावं घेणार। सगळे हे जमलेले आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्त्यामध्ये सरपंच असतात, उपसरपंच आहात, माजी सरपंच, उपसरपंच, एक्झिस्टिंग पंच मेंबर आहात। पहिले सुरुवातीला सगळ्यांचे ह्या देवीक आशीर्वाद घेऊन जमल्याबद्दल मनापासून तुमचे स्वागत आणि मोठे संख्येने जमल्याबद्दल तुमचे अभिनंदन करतो। साहजिकच भारतीय जनता पार्टी जशी केंद्रात राहत त्याबरोबर गोंयानंही गेली कितलीशीं वर्सां राज्य करता। प्रामुख्यानं हांव अभिनंदन करता आणि धन्यवाद म्हणटा ह्या गोंया राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्याचबरोबर भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाचे अध्यक्ष आदरणीय दामो नाईक, त्याचबरोबर आमचे खासदार जे आहात राज्यसभेचे सदानंद शेठ तानावडे आणि आमचे MP श्रीपाद भाऊ नाईक हांचे इतक्या खातीर उपकार मानता की तेंच्यांनी ज्या पद्धतीन आमचे जे उमेदवार निवडून तांकां उमेदवारी दिल्ली आसा, नक्कीच हांकां निवडून हाडप। हांव परत एकदा सगळ्यांक आव्हान करता की येणारे ही जिल्हा पंचायत 20 डिसेंबर रोजी जी मतदान आहा त्या दिसा भरपूर मतां भारतीय जनता पार्टीचे जे उमेदवार आसा तांकां दिवचे, तांकां भरघोस मतांनी विजयी करचे। आणि आयज आमचे ग्रामदैवत श्रीदेव रवळनाथ भूमिका, तसेच कोरगांवचे कमळेश्वर, पेडणेची भगवती हांकां श्रीफळ दवरून आयज आमी आमचे अर्ज भरपाक येयल्ले आसा। तर ह्या अर्ज भरपाच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात पेडणेचे आमदार श्री प्रवीण भाई आर्लेकर, आमचे मांद्रेचे माजी आमदार श्री दयानंद भाई सोपटे, पेडणेचे मॅडम गडेकर, तसेच सगळे आमच्या पंचायतीचे पाले, केरी, हरमल पंचायतीचे सरपंच, उपसरपंच, माजी सरपंच, पंच, तसेच आमचे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते, आमचे मित्र परिवार, आपतिष्ट मित्र मंडळी सगळ्यांचे हांव आभारी आसा की तेंच्यांनी आयज बऱ्या संख्येन उपस्थिती दाखयल्या आणि ह्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर म्हाजो विजय निश्चित जातलो ही म्हाका आशा आसा। यस, थँक्यू। सगळ्यात पयलीं हांव म्हजे भगवती देवीक वंदन करता। म्हाजी ग्रामदेवता शांतादुर्गा ह्या देवीक वंदन करता। म्हजो 12 जाण देव ताकाय वंदन करता आणि म्हज्या कुळाचो देव राष्ट्रवादी ताकाय हांव वंदन करता। आणि हे भारतीय जनता पार्टीचे हे सगळे जे पदाधिकारी आसात, जे सामान्य कार्यकर्ते आसात, जांच्यांनी अक्षरशः घाम गळयल्लो आसा ही पार्टी वयर काडच्या खातीर, हे आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा। ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव पयलीं अभिवादन करता। त्याच बरोबर सगळ्यान जर व्हडलें हांगा काम कोणी केल्लें आसा ते म्हाजे सामकारच आसा, म्हजे देगकूच आसा प्रवीण भाई आर्लेकर। तांच्या सहकार्यान आमी फुडें वतले आणि जितली कामां आसा तितली सगळी करतले। प्रचंड बहुमतान आमचे तिनय कॅन्डिडेट जे आसात हे निवडून येते अशी म्हाका खात्री आसा। त्याच बरोबर आमी तुमचे कडेन निवडून येतकीच परत तुमचे कडेन येतले।